नमस्कार, पळया प्रुडंट खबरो। मायनिंग आंदोलनात धुडगूस घालो म्हणून ॲक्शन सुरू। मिनेर मेलवानीसह ट्रक वाल्यांबरोबर आनीक 15 जाणांक समन्स, 3 जाण जामिना कोर्टात, सेजाचे कामगार रस्त्यार। ऑर्चर्ड जमनी फ्रीज टीसीपी कायद्याचे 49 कलम लागू करपाचो टीसीपीचो निर्णय। मंत्रिमंडळात जमनींचे दर स्थिर करूंक यत्न, झोन संवेदनशील नासल्यार मान्यताय। फोंडे आनी सांखळे पालिकेच्यो वेंचणुको जाहीर। फोंडेच्या 15 वार्डांच्यो वेंचणुको 29 एप्रिलाक, सांखळेच्या 13 वार्डांची वेंचणूक 6 मेक, मतमोजणी निकाल 7 मायाक। महाराष्ट्र गोयच्या उदक अडवपाची करतात तयारी। विरडी धरणाच्या कामाक सायटीर नेटान हालचाली सुरू। सरकारान बेगोबेग लक्ष घालचे, पर्यावरणवाद्याचो उलो। आणि म्हादय लवादाचे जुईजाचो गोंयाक खंय सॉफ्ट कॉर्नर। WRD मंत्री पालयेकारान सोडले वादग्रस्त सूत्र। संवसारीक उदका दिसाचे कार्यावळीत पालयेकार उलयलो। मायनिंग आंदोलनात कायदो हातात घेवन धुडगूस घालो म्हूण पुलीस ॲक्शन सुरू जाल्या। मिनेर हरेश मेलवानी, ट्रकवाले प्रमोद सावंत आनी विनोद पेडणेकार अटक जायत म्हूण जामिना कोर्टात। आनीक 15 जाणांक समन्स काडला। स्कुलाची बस आडायली म्हूण चिल्ड्रन एक्टाचे कलमूय लायला। दुसरे वटेन सेजा वेदांताचे शेकड्यांनी कामगार रस्त्यार। मायनिंग बंदीचे निमित्त करून खंय कंपनी सगळ्यांक घरा धाडूंक सोदता। मायनिंग आसा तशें सुरू करचे म्हूण जमिल्ल्या मायनिंगवाल्यांच्या आंदोलनात धुडगूस घालो म्हूण पणजे पुलिसांनी कांय जाणांक मार्क केल्यात। सद्याक 18 जाण राडाराचेर। अटक जायत म्हूण मिनेर हरेश मेलवानी, ट्रकवाले प्रमोद सावंत आनी विनोद पेडणेकार अटकपूर्व जामिनाक कोर्टात पावले। बाकीच्या 15 जाणांक चौकशेक समन्स काडल्यात। कांय जाणांच्या वकिलांनी पुलिसांक गैरहजेरेची तरेतरेची कारणां सांगून दीस मारून व्हेलो। हे केसीत पुलिसांनी चिल्ड्रन एक्टाची कलमाय लायल्यात। आंदोलकांनी स्कुलाची बस आडावन खंय भुरग्यांक त्रास केलो। इतले मजगती सेजा वेदांतान कामगारांक घरा बसयले म्हूण बोवाळ। मायनिंग बंदीचे निमित्त करून खंय कामगारांक घरा धाडटात। शेकड्यांनी कामगारांनी ब्रेस्ताराक कंपनीच्या गेटी भायर जमून निषेध केलो। सरकारान खंय मदीं पडून कंपनीचेर ॲक्शन घेवची। सगळे मायनिंग सेजा युनिटाचे एम्प्लॉईज युनियन ऑफ सेजा मायनिंग सध्या आमच्याकडे 301 कामगार आहा आणि आमचा भवितव्याचा प्रश्न आसा, पोटाचो प्रश्न आसा। कित्याक आयज कंपनी आमकां रस्त्यार उडयलेले आहा आणि आमकां कालच्यान म्हणजे आयच्यान आमकां कामाक येवं नाका अशा कंपनीन सांगलेलें आहा। तर कंपनीची ही कृती एकदम बेकायदेशीर आहा। हेचेर गव्हर्नमेंटान कारवाई करची। डायरेक्टर ऑफ मायन्सान फक्त ऑर्डर दिल्या की जे मायनिंग सेफ्टी आहा ते पळोवचे, डिवॉटरिंग करचे। तर कामगारांक अशे रस्त्यार हाडपाची ही कंपनीची जी दिशाभूल करपाची कामगाराची एक हे आहा निर्णय तो चुकीचो आहा आणि हेचेर गव्हर्नमेंटान ताबडतोब ॲक्शन घेवचें आणि आमकां न्याय मेळोवन दिवची अशी हांव अपेक्षा करता। आयज सगळे कामगार आमी आयज धबधब्यार गेटी हांगा जमलेले आहा आणि आयज आमी आमच्या जे आमी आयज आमच्या लेबर कमिशन RC वास्को, आमच्या लेबर कमिशन पणजे आणि डायरेक्टर ऑफ मायंड हेका आमी निवेदन दिल्लें आहा आणि निवेदन दिल्लें आहा तेन्ना गव्हर्नमेंटान हेचेर बेगितल्या बेगीन ॲक्शन घेवची आणि आमकां बरो न्याय दिवचो। कित्याक जे कित्याक कंपनीन केल्या ते बेकायदेशीर केल्या तेन्ना गव्हर्नमेंटान ताबडतोब हेचेर ॲक्शन घेवन कंपनीक डायरेक्शन दिवचें। कित्याक जे कामगार आहा ते तांकां व्यवस्थीत तेंचे कितें आहा ते प्रॉब्लेम सॉल्व करचे आणि कामाचे कामाक दवरचे। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार आणि उदय परब। ऑर्चर्ड जमनी आता थेट विकूंक मेळच्यो नात। ऑर्चर्ड जमनी फ्रीज करून तांचे बेकायदेशीर कन्वर्जनाक आळबंद घालूंक टीसीपी कायद्याचे 49 कलम लागू करपाचे टीसीपीन थारायला। रिजनल प्लान 2021 आसात त्या सेटलमेंट जमनीच्या सरकाराच्या मान्यतायेन रुपांतर जावंक शकता, पूण त्यो पर्यावरणीय संवेदनशील आसूंक जायना। तशें जायत जाल्यार खंय जमनींचे दर स्थिर उरूंक शकना म्हूण मंत्री विजय उलयला। ऑर्चर्ड जमीन जी आहा ही फ्रीज करपाची। ऑर्चर्ड जमनीचे कन्वर्जन इल्लिगली करूंक दिवप ना हाजे खातीर हें केल्लें। सपोज तूं येता आनीक प्लॉट म्हणून एक सब डिवायड करता। प्लॉट कित्याक करता न्हू? प्लॉट इज फॉर रेजिडेंशियल पर्पज, फॉर हावजींग पर्पज। सो ऑर्चर्ड प्लॉट घेवन तूं 600 मिटराचेर कितें माड आनी काजू रोयतलो ना।
म्हणटकच तें बंद करपा खातीर हे 49(6) आमी हाडिल्लें आहा. आतां हाजेर एक इशू असो येवपाक शकता की सर्वसामान्य मनशाक आनी लोअर मिडल क्लास आनी मिडल क्लासाक प्लॉट सवाय मेळटाले ते प्लॉट आतां मेळचे ना अशें म्हणून एक म्हाका रिपोर्टरान म्हाका क्वेश्चन घालो. सो ताजेर हांवें ताका उत्तर दिल्लें आहा की सरकार सेटलमेंट पर्पजीसाक जमीन फ्रीज करून प्रायस वाडयता अशें जर एलिगेशन येता जाल्यार सरकाराचो येवजण अशी आहा की रिजनल प्लॅन 2021 ज्यो सेटलमेंट एरियाज म्हणून डिक्लेअर केल्या 2021 इज स्टील द नोटिफाईड प्लॅन. ह्यो सेटलमेंट एरियाज आमी विथ गव्हर्मेंट अप्रुवल रिलीज करपाक तयार आहा. इको सेन्सिटीव झोन्स जर ते ना आनी ते रिजनल प्लॅन 2021 सेटलमेंट एरिया आसा जाल्यार विथ गव्हर्मेंट अप्रुवल वी मे रिलीज इट फॉर settlement purposes. That way land will be also available in the public domain, so prices will be stabilized. फोंडे आनी सांखळे पालिकांच्यो वेंचणुको जाहीर. राज्य वेंचणूक आयोगान फोंडेच्या 15 वार्डांच्यो वेंचणुको 29 एप्रिलाक दवरल्यात. सांखळेच्या 13 वार्डांची वेंचणूक 6 मायाक जातली आनी दोनूय पालिकांच्या इलेक्शनाची मतमेजणी 7 मायाक करून निकाल लागतलो. सांखळे पालिकेक उमेदवारी अर्ज भरपाचे 12 एप्रिल ते 20 एप्रिल मेरेन. फोंड्या उमेदवारीचे अर्ज 6 एप्रिल ते 13 एप्रिल मजगती. फोंड्या मोगो काँग्रेस आनी बीजेपी तिगांनी आपल्या तेक्याचे उमेदवार घेवन स्वतंत्र वेंचणुकेत देवपाची तयारी केल्या. घेवया एक कमर्शियल ब्रेक.